जे जनरल डिस्कशन आसा ते म्हणजे न्यू खुबशीं बिलां हाडपाचीं आसा आनी तांकां आमी चालले की आतां पयर एक एनावन्स केलें तें टुरिजम बील म्हणून. सो ते बील इंट्रोड्यूस करतले काय म्हणून ते आतां तरी सद्याक ते कांय सांगिना, पण लास्ट टायमाचे भशेन म्हणल्यार हेजे पयलीं केल्लें आसा. भुमिपुत्र बील हाडलें, लास्ट मोमेंटाक हाडलें, डिस्कशनाक पासून सारकें मेळोंक ना आनी ते पास केले. काय तशेंच कितें हाडपाक सोदता. सो अशी आनीक कितली बिलां येतली ती आमकां खबर ना, बट आतां सद्याक जे बिजनसाचेर घातलेलें आसा, टेबल केल्ली आसा तितलीच आसा. खुबशी एमेंडमेंट्स आसा. ती एमेंडमेंटान कितें चेंजीस जातली ती आमकां मागीर कळटली, पण एमेंडमेंट तेंच्यांनी नोटिंगाचेर घातलेले आसा. तशेंच बाकीचे बजेटरी डिस्कशन जे आसा ते बजेटरी डिस्कशन फॉर 3 दीस दितले म्हणून सांगला. आमी तेंचे कडेन मागलेलो की एवरी पार्टी जो आसा रिप्रेझेंटेटीव आसा ताका एटलिस्ट 1 आवर तरी आमकां डिस्कशनाक जावचें म्हणून. तुमकां खबर आसा की गोंयभरांत कितलेशे विशय आसा जे विशय खरें म्हणल्यार आमकां मांडपाक जाय आनी बजेटरी हेजेर आमकां ते मांडपाक खुबशे प्रमाणान मेळटा. पण तितूनय तेंच्यांनी सांगलें की आमकां हाफ एन आवरूच टायम मेळटलो पार्टीक म्हणून. सो हो टायम म्हाका तरी दिसता की खूब कमी आसा, कारण गोंयचे प्रत्येक कानाकोपऱ्यांतले जे विशय आसा ते आमकां त्या अर्द्या वरान तरी मांडपाक मेळना. सो एवरी पार्टी हॅज देअर आयडियोलॉजी आनी त्या आयडियोलॉजी प्रमाणे ते इश्यूज आमकां मांडपाक जाय. पण खबर ना ते आयज सरकार कित्याक भियालो इतलो की ते एक वराचे आमी तांकां मागीर म्हटलें की एटलिस्ट 45 मिनिट्स तरी आमकां दिवपाचें म्हणून, की आमी तितून डिस्कशन करूंक मेळटा. तुमकां खबर आसा की अर्द्या वराचे वयर गेले जाल्यार मागीर रोखडेंच कट ऑफ करता. सो अशी खुबशी गोंयचे इश्यू आसा. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयांत सद्याक फ्लडिंगाचो झोन जाल्लो आसा. ते ऑल ओवर गोवा. तुमी पावसाळें आतां पळयलां आसतलें, प्रत्येक कडेन कितें ना कितें हें चालूच आसा. सो हेजे बाबतींत आमी जे सरकाराचे जे तेंच्यांनी जे पयलू डिसिजन्स घेतलेले, जावं ते 39A डिसिजन, जावं तो 17(2) डिसिजन, अशे कितलेशे डिसिजन्स घेतलेले. हेजे बाबतींत खंय ना खंय आमकां तेजेर सरकाराक धारेर दवरपाक जाय आनी सरकाराकूय कळपाक जाय आनी सरकारूय रियलायज जावपाक जाय की आयज समज आमी चिंतना की फुडले जे आमचें पर्यावरण आसा तें राखपाक जाय, नाजाल्यार केन्ना कितें जायत नेम ना. आम्ही विशेष बघतो की लोकसभा असेंब्ली जेन्ना जाली तेन्ना तुम्ही खंयतरी जे इंडियन आसा तांकां सपोर्ट करून लागले, तुम्ही इंडिपेंडंटली झगडलेले. सो असेंब्लीन आमकां तुम्ही तेंच्या वांगडा दिसतले काय तुम्ही असेंब्लीन इंडिपेंडंट? पळय, आमी इंडिपेंडंटली जावं असेंब्लीन येयल्या गोंयकारांचो आवाज घेवन, आनी हो गोंयकारांचो आवाज प्रत्येक गोंयकार जो बारीक समाजाचो गोंयकार, बारीक गोंयकार आसा तेंचो आवाज आमी विधानसभेत मांडटा. आनी जेन्ना पयल्या दिसा पासून हांवें विधानसभेन एंट्री मारली तेन्नाच सांगलेलें की आमी आमची जी आयडियोलॉजी आसा ती राखून आमी आवाज काडटलो आनी तो आवाज फुडें व्हरतले. आतां इंडिया अलायन्स काय बाकीचे अलायन्स ते दॅट इज डिफरंट, बट रेव्होल्युशनरी पक्ष जो आसा तो एक आयडियोलॉजी घेवन आसा आनी आयडेंटिटी जी आसा गोंयकारांची आयडेंटिटी अस्मिताय आसा ती राखपाक लागून फुडें सरलेलो आसा. आनी थंय आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. फाल्यां ते खंयचोय पक्ष आसूं आमी ते कॉम्प्रोमायज करपाक हांगा येयल्ले ना. आमचो आवाज आनी लोकांचो जो आवाज आसा तो लोकांचो आवाज ह्या विधानसभेन मांडपाक येयल्ले. सो तुम्ही युनायटेड आसतले असेंब्लीन म्हणू शकता? पळय कशें आसा, गोंयचे जितले विशय आसा जावं गोंया खातीर जे बरे विशय आसा त्या विशयान आमी वांगडा येतले. पण जेन्ना आमचे आयडियोलॉजीचे आनी आमचे जे विशय आसा तितून आमकां खंयच्याच पक्षान हेजे पयलीं सपोर्ट केल्लो ना, पूण आमी तो मांडपाक एवरी टायम हांव मांडटा आनी हेजे फुडेंय मांडटलो. सध्या म्हादय खातीर मिटींग चालू आसा.